पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब तो मेळप म्हळ्यार हे सारखे आमकां सारखे सगळ्यांच्यान चड खुशी गजाल, कित्याक आयज तो आसलो म्हणूनच आयज हांव हांगा उलोवपाक पावलो. हे पॉलिटिकल हे करियर आमकां कांय खबर ना, आमी एक्सिडेंटली पॉलिटिशियन. सो एग्रेसीव जाता तो कोणाक गाळी मारना. आमी इच एंड गांवांत भोंवता, कोण कितें जालें अरे सीएम कितें रे तुका विश्वजीत राणे कितें रे म्हणल्यार ते सगळी गाळी मारपाक लागता. म्हळ्यार कशें ऑफ कॅमेरा, ऑन कॅमेराचेर ते कांय म्हणना, भायर सगळी गाळयां शुवर करता. तशी मनशान केन्नाच कोणाक गाळी मारली ना. सो कारण एकूच तो एग्रेसीव जावपाक कारण की तो पॉलिटिकल वचना, तो सडेतोड सांगता. तशेंच ताका लागून ताका आमी हांव स्वता ताका टायगर म्हणटा आनी कोण कितें म्हणटा म्हाका खबर ना, पूण स्वता हांव ताका टायगर म्हणटा. आनी टायगर ताका सांगूंक सोदता की मनोज परब तूं आमी तुजे वांगडा आसा. आनी मेन प्रॉब्लेम आमी खंय ना खंय तुका प्रोटेक्ट करपाक कमी पडले आसतले की कोण कित्याक कितें व्हिडिओ काडटा हेजे मुखार अशें जावपाना. आमी जसो तुजे एटॅक जातलो तसो आमी सांगेकारा वतीन तुका सांगता, तूं कितें काम आसा तें करीत राव. तुका कोण तरी कितें म्हणटा तेका तुका प्रोटेक्ट करपाक आमी सदांच फुडें आसतले. देव बरें करूं.